देव बरे करो इतना सुगड़ लोक भजन यात्रा चालल्या खातीर हांव हांव तुमच्या उपकारान आसा आनी तेजेय मुखार हांव तुमच्या उपकारान रावतलो. जेन्ना अपहरण आसलो तेन्ना तुमी सगळ्यांनी म्हजे खातीर मागले जे आमच्या गोंयकार लंडनाक अमेरिका कॅनडा गाल्पान वावतात ताणें सगळ्यांनी म्हाका मागण्यांत घातलो आनी आयज तुमच्या मागण्यांनी देवान म्हाका ह्या पुत्तन पालकाचेर हाडला. तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें.